बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा पळयलो आंकवार मारेचो आमकां सगळ्यांक मोग आसा आनी ह्याच आंकवार मारेक वालांकणी सायबीण म्हूण आमी पाचारता आनी आंकवार मारे उद्देशी जायतीं बरेपणां आमच्या जिवितांत आमी घेतल्यांत आनी जायतीं बरेपणां तिचे कडल्यान आमी रावता. आयज दामू नायक आमच्या बाबाच्या सहकारान जायतीं जाण ही पयलें सुरू करतात. तर केरीत भाशेन हें पयलें सुरू करतना त्या पयणाऱ्याक आमी देवाचो आशिर्वाद मागून देवाची राखण तांकां मागुया. दरेका मागणे उपरांत आमचो जबाब जावनी आमची पावलां तुजे वाटेन चलोय सुमया. सोपली म्हणुया आमची पावलां तुजे वाटेन चलोय सुमया.